आतां मगो पक्षाचेर ह्या दिसांनी खूब चर्चा जाता, खूब हे ते काय टायम मेळना. आमी सगळे बरोबर आसा. मगो पक्षाची एक्झिक्युटीव कमिटी इलेक्शन जाले नंतर डिक्लेअर जाले नंतर डिसिजन घेतली आनी तें सगळ्यांक बंधनकारक आसतलें. मगो पक्षांत जे कोण निवडून आयले, बरें काम केलें, बरे लिडर जाले, ते सदांच मुखार आसा. जे कोण सोडून गेले आमकां, त्यांची परिस्थिती आमी तुमकां सांगपाची गरज ना. ती सगळे लोकांक खबर आसा. आनी लेटेस्ट एग्जाम्पल हें बाबू आजगांवकार सारको तडफदार नेतो तो, पूण तो सोडून गेल्यान नाच जालो. आनी त्या खातीर आनी थंय अशें आसा तो कितल्याय फावटी हेचे फुडें उबो रावलो जाल्यार तो निवडून येना. हें आमी एग्जाम्पल, हांव बाबू आजगांवकारा विशीं उलयना, हांव मगो पक्षा विशीं उलयतां. हे सगळे जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता जो मगो पक्षाक सोडून येता तो खंयच्याय पक्षांत वचून तो परत त्या स्थानार येवपाक खूब ताणें त्रास काडचे पडटा किंवा समाज तेजे फाटल्यान आसचो पडटा. तो काबार जाला. हांव ताचेर कांय म्हणलें, काबार हो शब्द म्हज्या हातूंत नासता. हांव ताका सुयश चिंतितां. तांणी जरी आमकां सोडून गेले तांचें बरें ना.